Despite multiple reports about illegal operations at the crusher located at survey number 8/1 in Gudimol, Savodem, no action has been taken by the authorities. Instead of investigating, the owner has allegedly escalated the illegal activity by cutting down more trees. When locals witnessed this and alerted the range forest officer, RFO, the official reportedly denied any tree felling had occurred, contradicting the visual evidence seen by the community. तुमका खबरच आसतले की जे पंतप्रधान आसा नरेंद्र मोदी तेणी एक नारो दिल्लो ना खाऊंगा ना खाने दूंगा. आता हांव ज्या जाग्यार उबो आसा तो जागो जावन आसा गुड्डेमळ सावड्डे भागाचो आनी सर्वे नंबर 8/1 हांव भायर आसा. आनी हांगा तुमी हे सगळे जे उदक म्हाजे फाटल्यान पळयता हे उदकाकच एक क्रशर आसा आनी ते क्रशराक पळयलो जाल्यार हो जो नारो आसा हो खंय तरी उलटो दिसून येता. तू खा और हमें भी खिला असो दिसून येता. आता अशें म्हणटा कित्याक कारण आमी हेजेर न्यूज केल्यो क्रशर जेन्ना हांगा प्रोविजनल जी सावड्डे पंचायतीन प्रोविजनल दिवन हे क्रशराचे जे सेटअप जालें खंय तरी प्रोविजनल दिवन सेटअप जायना तरी सुद्दां जालें. आमी न्यूज केली आनी न्यूज करतकीर खंय तरी पंचायत जे प्रशासन आसा जे मामलेदाराचे लोक आसा TCPचे लोक आसा हे सगळे हांगा येयले. खंय तरी हांगा व्हडलो ड्रामा जालो आनी TCPन हेजे स्टे ऑर्डर हाडली. स्टे ऑर्डर हाडून रोखडेच एक आठवड्या भितर हांगा फेन्सिंग जे पत्रे बांदपाचें काम आसा हेची सुरवात जाली. तेजी बी आमी न्यूज केली. ना तेजी कोणी संज्ञान घेवना, ना पंचायत येयली ना पळोवपाक, ना डेप्युटी सरपंच येवना, ना सरपंच येवना, ना कलेक्टर येवना, ना कोणूच येवना हेका पळोवपाक. मागीर ती न्यूज खंय तरी उरली. मागीर परत आमी म्हणलेलें की तेन्ना की हो जो क्रशर आसा हांगा व्हळाचेर सेटअप केल्लो आसा आनी तेणें जे पावसाचे दोंगराचें उदक येता ते दोंगराचें उदक हांगा येवन हो क्रशर उदकांत बुडटलो आनी खंय तरी व्हळूय बी खंय तरी जेजी व्हळ आसा होय खंय तरी गायब जातलो. आतां तशेंच हांगा घडलेलें. हांगा हो जो क्रशर आसा हो सगळो उदकांत बुडोवन गेला आनी आजुनूय सुद्दां तो बुडोवन आसा. आनी हें जालें की ना तरी सुद्दां पंचायत येवना, ना खंयचोय प्रशासन मनीस हांगा पावना. आनी मागीर आतां पळयात आतां परत एकदां हांगा हें उदक भरलेली ती न्यूज जाली. मागीर न्यूज जातकीर आतां जे ओनर आसा ते ओनरान परत एकदां हांगा ट्रेंच मारला झाडां कापून. आतां हांगा झाडां कापली जेन्ना लोकांक कळ्ळें की हांगा झाडां कापून ट्रेंच मारलो गेल्लो वयता तेन्ना हांगचे स्थानीक जे लोक आसा तेणी येयले. तेणी फॉरेस्टाक फोन केलो, पोलिसांक फोन केलो, पंचायतीक फोन केलो आनी मागीर फॉरेस्टर जेन्ना RFO हांगा येयले तेन्ना ताका सांगलें हांगा झाडां मारलेलीं आसा. पूण मोठी गजाल म्हणल्यार ही जी झाडां आसा ती मारून सगळे कुडके करून ऑलरेडी येयल्ली. जेन्ना हांगा RFO येयलो ताका सांगलें जाल्यार RFO विचारता खंय झाडां मारल्या काय म्हणून. आनी तेन्ना एक झाड जे वांकडें जावन आसलेलें तो म्हणटा खंय वाऱ्यान पडला म्हणून. आतां RFO मातशें सुद्दां कळना काय कितें की वाऱ्यान खंयची कशी झाडां पडटा खणलेलें आसा जाल्यार खणोन झाड पडला काय कळना काय कितें. RFOय खंय तरी इनवॉल्व आसा काय कितें हे सगळे जे इलिगलिटीज जाता तितून. मशिनरी अजुनूय हांगा आसा. आतां हे दी व्हडले जो ट्रेंच मारता रस्त्या सायडीन ट्रेंच मारता. आतां हे फेन्सिंग सुद्दां जो क्रशर आसा हो स्टेट हायवेचेर आसा आनी 15 मिटरच्या भितर आसा. कोर्टान ऑर्डर काडल्या की आतां समज सादारण लोकांची दुकानां आसा ती 15 मिटराच्या भितर आसा तांकां कसली प्रोविजनल दिवपाक जायना. इतलें आसून हो क्रशर बुडोवन तरी सुद्दां हे पंचायतीन तांकां जी प्रोविजनल आसा ही रिन्यू केली आनी हे सगळे जे काम आसा हे अजुनूय चालू आसा. हे सगळें जे चल्लां सगळे न्यूज करून सुद्दां इतले प्रशासनान स्टे हाडून सुद्दां हो क्रशराचें काम जे चालू आसा तेजेर मोठो कोणाचो हात आसा काय कितें. हेचे TCP मिनिस्टर कितें करता. TCP मिनिस्टर हे हेल्थ मिनिस्टर आसात. हेल्थ मिनिस्टर तुमी तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी हॉस्पिटलांनी वचून करतात पूण TCPचे जे इलिगलिटीज जाता डिपार्टमेंटान तेजेर कित्याक तुमी एक्शन घेनात असोय बी प्रश्न अशेय बी क्वेश्चन लोक विचारतात. आतां हें सगळें हांगा घडलेलें आसा. आतां हेजेर तर एक्शन जावपाची कांय गॅरंटी ना कारण सगळेच अशें मेळोन आसा अशें दिसून येतात. कारण एक पंचायत धरून ती बाकीचे जे प्रशासन आसा हेजे कसलीच कारवाई करपाक तयार ना. आतां सगळे हे जे ट्रेंचीस मारल्यात सगळे हे बुडटा सगळे पत्रे लायल्या हेंका लागून जेन्ना कोणाचो जीव वयतलो हेंका लागून जेन्ना एक्सिडेंट जातले तेन्ना खंय तरी हे सगळे जे प्रशासन आसा पंचायत आसा हेणी ते लोकांक जाप दिवपाक तयारीन रावपाक जाय. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.